A bungalow was gutted in fire at Murida Road, Fatorda on Tuesday at around 11:40 a.m. According to the power of attorney, the owner of the bungalow is in US. She gives more details. Listen in. Staying in America and ताची घर हें सो आमी हें घर हाका दिल्लें रेंटाक. I am only the power of attorney holder. Okay, so तिगेल्या भावान जे पळय सायन केल्लें आपूण ह्या घरान रावता म्हणून ताणें एक म्हयन्या पयलीं लेटर दिलां की आपूण घर सोडटा म्हणून. आनी तें लेटर म्हजे कडेन आसा आनी तांच्या दोन बायलां मदीं कितें भानगड जाल्यार खबर ना. ती अजून घरांतल्यान भायर सरूं ना. मे म्हयन्याचे जुनाचे अजून भायर येतले दिवं ना. आनी आतां सडनली आमकां सपोजो फोन आयलो की घराक उजो घाला म्हणून. त्यात कितें घाला काय कितें घाला तें सगळें पळोवचें पडटलें कळ्ळें तुका. आनी आतां पुलिसा कडेन आमी आतां वतात कितें आसली कंप्लेन करतली त्या प्रमाणे कितें डॅमेजीस आसा तांणी आमकां पे करच्यो पडटल्यो. ओके, तरी बरें कोणाच्या जिवाची हानी जावं ना म्हणून देवाची कृपा दामबाबाची.